Former Chief Minister Lakshmikant Parsekar has suggested Mandre BJP candidate Dayanand Sopte to take pending development works forward or to undertake new works. Parsekar said Sopte ignored development and forced Mandrekar to go for elections. Now voters would only teach him a lesson. He was speaking exclusively to Goa 365 on the political situation of Mandre. Mandre voters are now in conflict. There are two BJP groups in Mandre. One is former Chief Minister and RSS leader Lakshmikant Parsekar and Dayanand Sopte, who recently resigned from the Congress to contest elections on the BJP ticket. Now everyone's eyes are focused on what steps Parsekar would take on the by-elections. Watch Parsekar speaking on present political situation in Mandre. हांव खास करून मुख्यमंत्री असताना प्रत्येकाची अपेक्षा म्हाका नोकरी मेळूंक जाय म्हणून आनी हांव दिवंक शकलो ना हेची तिडक ताणें म्हाजेर काडली. पूण हांव त्याच्या वेवस्थे फाटल्यान आसा हे समजून घेतलें ना. म्हाका म्हटलें ठीक आसा, आतां म्हाका ब्रेक मेळटा, नवीन आमदार हे गोष्टी फुडें व्हरतलो. पूण नवीन आमदारान गेल्या 2 वर्षांत ह्या एकाय प्रोजेक्टाचेर चकार शब्द काडलो ना, किंबहुना केन्ना विधानसभेत प्रश्न काडलो ना. आनी वेल्यान आतां मदींच राजीनामो दिवन अवसान घातकीपण करून पुन्हा परत निवडणुकेक रावता. दुर्दैवान म्हणून का सुदैवान म्हणून हांव नकळो, पूण ताणें राजीनामो दिल्यामुळे परत हांगा निवडणूक लागता. राजीनामो दिवन म्हाका राजकारण पुरो जालें म्हणना, राजीनामो दिवन पुन्हा उबो रावता. भितरसून पळवाटो करून काडून जी घाण पद्दतीचें राजकारण केलें वता तातूंत आपलो प्रतिनिधी जर सामील जालो जाल्यार जनतेची जबाबदारी आसता ती ताका जाग्यार ताचो कान पिवळपाची. Parsekar is still awaiting for BJP's ticket. And what if BJP denies him a ticket? This is what he said. Watch his argument. फाटले साधारण 3 महिने ही घटना जाल्यानंतर 3 महिने हांगासरलो BJPचो पूर्ण युनिट हो नाराज आसा. तांकां दिसता पक्षान असलो निर्णय घेता आसतना आपल्या युनिटाक किंवा आमच्या फुडाऱ्यांक, पदाधिकाऱ्यांक, अध्यक्षाक, जनरल सेक्रेटरीक हांकां सादारणपणे विश्वासांत घेवंक जाय आसले. पूण कोणाकूच विश्वासान न घेता जो निर्णय जालो त्याच्या बद्दल भरपूर नाराजी आसा. आनी त्याच नाराजीतसून ते सगळे एकठांय जाल्यात तेतून हांवूय आसा. आनी त्यामुळे निर्णय कितें घेवप, पक्षान निर्णय घेतकीर हांगासरलो युनिट निर्णय घेतलो. Our reporter Sandeep Kamulkar from Mandre.